नमस्कार आणि येवकार तुमकां गोवा 365च्या ह्या रणमाल्याक आनी हे रणमाले आमी घेतात एका विशयाचेर जो विशय वा जो शब्द जो आसा तो शब्द हालींच्या तेंपार अचानक गाजपाक लागला आनी तो म्हणल्यार गोंयकारपण. गोवा फॉरवर्डान गोंय गोंयकार गोंयकारपण हो स्लोगन घेतलो आनीक इलेक्शनाक देंवले आनी ताजे नंतर गोवा फॉरवर्ड आनी भारतीय जनता पक्ष हांची हे दोगी जाण एकठांय येवन आनी बाकीच्यांक घेवन सरकार घडलें तेन्ना मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार भाजपाचो ताणें आपल्या गव्हर्नर्स एड्रेसा भितर आनी त्याच बरोबर बजेटा भितरय गोंयकारपण हो शब्द घालो. आनीक एक चर्चा लोकां मदीं सुरू जाली, हें गोंयकारपण म्हणजे एक्झॅक्टली कितें, आनी तीच चर्चा करपा खातीर आमी हांगा 4 मानेस्तांक आपयल्यात. तातूंत पयले मानेस्त आसात ते म्हणजे गोवा फॉरवर्डाचे जनरल सेक्रेटरी मोहनदास लोलयेकर. त्याच बरोबर हांगा आमचे बरोबर आसात आनी एक जे ह्या विशयाचेर बरयत आसात, कितलेशेच ते बरयत आसात आनी त्याच बरोबर एक तियात्रिस्ट आसात, एक लेखक आसात, एक विचारवंत म्हणून तांकां वळखतात. दालगाद अकादमीचे सध्या ते अध्यक्ष आसात ते म्हणजे तोमाजीन बाब कार्दोज. तोमाजीन बाब तुमकां येवकार. त्याच बरोबर हांगा आमचे कडेन आनीक एक व्यक्ती आसा आनी ती म्हणजे ज्यांनी ह्या विशयाचेर हो वाद म्हणजे गोंयकारपणाचो जेन्ना सुरू जालो तेन्ना ताजेर बरयलें. गोंयकारपण म्हणजे कितें इंग्लिशींतल्यान बरयलें, मराठींतल्यान बरयलें. जांकां गोंयचे एक विचारवंत म्हणून वळखतात, लेखक आसात, उद्योजक आसात ते दत्ता दामोदर नायक. आनी त्याच बरोबर जांकां ह्या सगळ्या विशयांचेर आतां पर्यंत ह्यो सगळ्यो विशय जाताले तेन्ना घडी घडी सगळ्या विशयाचेर एक थर्ड पार्टी अशी अनबायस पद्दतीन आपले विचार सदांच मांडटात आनी सडेतोड मनान मांडटात. ते आमचे मदले एक म्हालगडे पत्रकार आमचे बरोबर आसात ते म्हणजे प्रकाश कामत. तुमकां सगळ्यांक येवकार. आनी विशय आसा तो राजकीय स्वरुपाचो न्हय चडसो, पूण सामाजीक सांस्कृतीक ह्या तातूंतल्यान गोंयकारपण कितें हें समजून घेवपा खातीर आमी हांगा जमल्यात. पूण तरीकय मोहनदास, तुमी गोवा फॉरवर्डान गोंयकारपण हो एक राजकीय लेवलाचेरच हाडलो इश्यू. एक्झॅक्टली तुमकां गोंयकारपण म्हणजे कितें अपेक्षीत आसा? गोंयकारपण म्हणल्यार कशें आसा की 50 वर्सां जालीं ओपिनियन पोलाक 50. आनीक म्हाका दिसता गोंयकारपण हो आतां जरी आमी हाडलो तरी ओपिनियन पोलाच्या पयलीं सावन हो गोंयकारपण ओपिनियन पोल झगडलेत ते गोंयकारपणाच्या इश्यूकार. जर महाराष्ट्रांत जर गोंय गेलें तर गोंयकारपण ना जाता आशिल्लें. गोंयकारपण ना जाता अशें म्हणजे कशें की गोंयकार हो एक तर कमी जाता आशिल्लो, भायल्या लोकांचें कल्चर गोंयाक वाडटा आशिल्लें आनी गोंयकार शेणटा आशिल्लो. हो म्हत्वाच्या मुद्द्याचेर आतां 50 वर्सां जालीं. आतां म्हाका दिसता किंवा आमच्या पक्षान अशें पळयलें की हे 50 वर्सांक गोंयकारपण हरयत गेलां. कशें की तूं जेन्ना खंयच्याय तरुणा कडेन पळयता, इंडस्ट्रीक वता तेन्ना तुका दिसता की गोंयकार सामको कमी आहा. गोंयकार एक तर भायर वता, गोंयकार कमी जायता. सो जेन्ना हे भायले लोक गोंयाक येतात, आतां आमी अशें म्हणनात की भायले लोक म्हणजे जे 50 वर्सां पयलीं सेटल जाले तांकां आमी म्हणनात, पूण अशें जर जायत तर प्रत्येक 50 वर्सांनी किंवा 20 वर्सांनी आमकां अशें जातालें की जो भायलो येता तो गोंयकार जायत रावलो. सो गोंयकार हो मर्जराक अपोज करून सुद्दां इनडायरेक्टली खरें म्हणजे मर्जर जाल्ल्या भशेन जाला. सो गोंयचे जे कल्चर आसा म्हणल्यार गोंयची एक तुमी अशें म्हणा की सुशेगाद वृत्ती किंवा बाकीची खंयची हातूंतल्यान गोंयकारपण नश्ट जायता. सो मिक्स कल्चर, कॉस्मोपॉलिटन कल्चर जाता, तें जावचें न्ही. आनी गोंयकाराक गोंयाक आनी आमी स्लोगन दितात तसलो गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण. सो गोंयाक गोंयकाराक गोंयकारपण सांबाळपा खातीर आनी गोंयच्या लोकांचो विकास जावपा खातीर आतां हो स्लोगन जरी आमी दिलो तरी म्हाजे कोतान तो सगळी जनतेचो स्लोगन. म्हाका अशें दिसता की प्रत्येक जनतेच्या मनाक आनी म्हण 50 वर्सां नंतरय आमी ताजो फेरविचार करपाची. 50 वर्सां नंतर पसून अजून फेरविचार करपाची गरज आसा अशें मोहनदास म्हणटा. खास करून ओपिनियन पोलाचेर सुरू जाल्लें. दत्तबाब, तुमी बरयलां ह्या सगळ्या गजालीचेर. तुमकां गोंयकारपण म्हणजे कितें अपेक्षीत आसा? गोंयकारपण म्हणजे कितें हाजे पयलीं म्हाका दिसता गोंयकारपण कशें घडलें हाजी मातशी फोडणीशी करीत म्हाका दिसता थोडे भितर. गोंयकारपण कशें घडलें हाजो जर आमी विचार करत म्हाका दिसता तें कशें घडलें तर गोंयचो सैम, सुंदर शांत सैम आसा तें एक कारण आमकां लक्षांत घेवचें पडलें. कांय लोक म्हणटात इतिहास संशोधक की गोंयकारांचेर बुद्ध धर्माचो, बौद्ध धर्माचो परिणाम जालो. मोहनदासा कडेन हांव मातसो म्हजो मतभेद एका हाजेर आसा की गोंयांत गोंयकारपणांत कॉस्मोपॉलिटन संस्कृती आसा अशें हांव धरतां. कित्याक हांगा तरातरांचे लोक आयले. हांगचे मूळ लोक कोण? हांगचे मूळ लोक जांकां मूळ गोंयकार म्हणटा. ताजे नंतर आमी जाणात 1000 वर्सां पयलीं सारस्वत आयले. ते हांगचे गोंयकारच ते म्हणटात, ते हांकां आमी भायले म्हणनात. मागीर पोर्तुगेज आयले,
पोर्तुगीजांनी धर्मांतर जाले, म्हणजे हिंदू लोकांक क्रिस्तांव जाले आनी तांणी ख्रिश्चन संस्कृती घेतली. तरांतरांचे लोक गुजराती आयले, कांय लोक ताजे पयलीं बहामनी राज्य आयले, आदिलशाहाचे आयले, मुसलमान जाले, ते थळावे जाले. अशे तरेचे वेगवेगळे संस्कृतायो हांगा आयल्यो आनी तातूंतल्यान गोंयकार घडलो. वेगवेगळ्यो भासो आयल्यो म्हणटकीर गोंयकारपणाच्या हातूर कॉस्मोपॉलिटन संस्कृताय आसा अशें हांव धरतां. थंय म्हजो ताजे कडेन मतभेद आसा. हातूंतल्यान गोंयकारपण घडलें इतलेंच हांव सुरवेक सांगतां. मागीर कितें म्हणटा तें मागीर फुडें उलोवया. खूबच इंटरेस्टिंग प्रश्न हा दिसता म्हाका चर्चाच करपा खातीर. तोमादेन बाब, तुमी ह्या सगळे गजालीचेर खूब बरयलांय बी, हाजेर चर्चाय केल्या सगळे. तुमचें कोतान कितें गोंयकारपण म्हणजे? गोंयकारपण म्हणल्यार म्हाका अशें दिसता की आमच्या स्वभावांतल्यान, आमचे वागणुकेंतल्यान, आमचे संस्कृतायेंतल्यान जें आमी कितें कोत्ता दाखयता तातूंतल्यानूच आमी गोंयकार म्हणून सगळ्या लोकांक दिसपाक जाय. आनी हें दिसतलें जाल्यार ताची म्हाका अशें दिसता बुन्याद म्हटल्यार कोंकणी भास. कित्याक कोंकणी भाशेंतल्यान गोंयकार म्हूण कळटा. तूं खंयसरूय वच आनी तूं इंग्लीश भास घे, तूं मराठी भास घे, गोंयकारपण हो शब्द तुका थंय लागू जायना. आनी त्या खातीर आमचे मूल्य आसा, आमचे वॅल्यूज आसा, आमच्या मदीं बरे गूण आसा, आमच्या मदीं बरी संस्कृताय आसा, आमच्या मदीं अश्यो कितल्योच चाली रिती आसा. आमचो दत्ताबाब म्हणटालो ताच्या आर्टिकलान आमी बेस्ट हॉस्पिटेबल पीपल. सो ह्यो ज्यो वस्तू आमचे भितर आसा त्यो आमी दाखयता तेन्ना म्हाका दिसता गोंयकारपण दाखोवड करता. प्रकाश? हय, दत्ताबाबान पळय सांगलां ते प्रमाणे एसिमिलेशन जें सगळ्यांक एब्सॉर्ब करून घेवप तें गोंयकारपणांत म्हाका म्हत्वाचो भाग दिसता. ताजे आमकां वायट परिणाम बादले आसत पण तो एक म्हत्वाचो. दुसरी गोश्ट एक एकचार. बाबरी मस्जीद पडटा, मुंबय बॉम्ब ब्लास्ट जातात, इंदिरा गांधीची हत्या जाता शीख हाजे कडेन, पण गोंयकार सट्ट करून एकामेकाचेर हात घालना ह्या विशयांत. रायट जायना. हो जो एकचार आसा आपलेपण राखून दवरपाचो. आनी एक म्हत्वाची गोश्ट, म्हजो ह्याच दिसांनी एक फोटोग्राफर जर्नलिस्ट हिंदूचो 3 दीस इलेक्शना खातीर म्हजे बरोबर हांगा आयिल्लो, इलेक्शना खातीर गुजरातच्यान. ताणें म्हाका अशें सांगलें, प्रकाश जी 3 दिन मैं देख रहा हूँ, किसी के बाद तुम बात करते हो, एक कंटेंटनेस तुम लोगों में है, एक हॅपीनेस दिखता है, वो किधर भी नहीं दिखता है. हें गोंयकारपण. हे आमी ताका म्हणटात ते सुसेगादपण म्हणून आमच्या पळय सुसेगाद, कंटेंटेडनेस. म्हाका दिसता ह्यो गोंयकारपणाच्यो ही लक्षणां. न्ही, म्हाका अशें दिसता की दत्तबाबान आतां म्हणलें की कॉस्मोपॉलिटन हें गोंय पयलींसान आसा. हांव मानता की गोंय हें कॉस्मोपॉलिटन आसा, पूण एक अशें आसा की खंयच्याय आतां एक समज बारीक एक उदकाचो पेलो घेतलो, तातूंत तूं कितली मिसळ करतलो ताका एक लिमीट उरता. आज ज्या तरेन भायले लोक येवपाक लागले, म्हणजे ज्यो वस्ती जाला तुमी पळयल्या की झोपडपट्टीक तितून गोंयकार म्हणटा कोण ना, सगळे आवटसायडर हे जाल्ले आहात. असो हांव असो म्हणना की ताणें येवचें न्ही, की तांच्या हातभार लागला, पूण आमी कितपत तांकां घेतले, म्हणजे जातूंत गोंयकार हो नाच जातलो अशी परिस्थितीक आमी कॉस्मोपॉलिटन जायत रावतले काय कितें? म्हाका ताजे बरोबर दिसता. डेमोग्राफिकली हो विचार करपाची गरज आसा की प्रत्येक प्लेसीची एक एब्सॉर्बिंग कॅपॅसिटी म्हणून आसता. ते कॅपॅसिटी भायर जर मायग्रेशन भितर जर इनवर्ड जावपाक लागले जाल्यार जो इसेन्स आमचे लोकां आतां तोमादीन बाबान जाले कोंकणी, अरे कसो अरे अशें म्हणपाक मेळूं जाय. थंय जर तुका जर दिसत ना जालें जाल्यार तूं गेले ते गरजी भायर येवपाक लागल्या न्ही, आमीच केल्या. दोश आमचे कडेनूच आसा ना, जाय म्हणून येता काय ना डेव्हलपमेंट जाता थंय येता. डेव्हलपमेंट जाता थंय येता, पूण तो नाकाशिल्लोय बी येता. तो येता आनी पयलीं बसताना म्हणटा, तो एखादी वेळ म्हळ्यार उपास रावता आनी तो अशी परिस्थिती जाता. आतां दत्तबाबान जे पयलीं सांगलें, दत्तबाबान जे पयलीं सांगलें की मूळ गोंयकारांचे आनी बाकीचे जे मिक्स जायत आयली पळय ते आमच्या संस्कृती कडेन एब्जॉर्ब जाले. पूण बाकीचे जे आतां जे येतात ते तूं पळय, तूं समज जुवारी नगर रावच, तूं कोंकणी उलोवपाचो प्रश्न ना, तूं हिंदी उलोवचें पडटा तें. हांव अशें जायत्या कडेन पळयता. हो जो विचार आसा तो हालींच्या दिसांनी म्हाका दिसता खूब म्हत्वाचो दिसूंक लागला अदीक करून. कित्याक दिसान दीस मायग्रेशन इतलें वाडलां, ताचेर कंट्रोल कोणाचोच ना. आमकां लोक जाय, भायले लोक जाय, घरां बांदपाक जाय, रस्ते करपाक जाय, सगळे, पूण ते येयल्या उपरांत परतून वचपाचें धरिना. बट एकूच कितें आसलें तातूंत, आतां तूं पळय, तूं बाजारांत तर वयशी, तुका कितें विकतें घेवपाक जाय, तूं हिंदीन उलोवचो पडटा. कित्याक ते हिंदीन उलयता, कोंकणीन पासून तुज्या लागीं कोंकणी येता, आमी तांचे कडेन हिंदीन उलयतात. हय,
जाला ना जायते फावटी न्हू कोंकणी उलयता जाता कितें आमच्या लोकांक कितें जाता ताका सजमोंक जाय हांव कितें म्हणटा पळय तो सो क्या हाय हें चलना पूण हांव कितें म्हणटा खूंय पुणी बाबा आतां डेमोग्राफीक चेंजीस जाता तश्यो जावप म्हाका दिसता इज व्हेरी Limit बॅड जाय ताका. आनी हेका कितें पुणें लिमीट जाय आनी हाका जरी आमी नॅशनल लेवल इंडियन सिटीजन कॅन खंय वचूं गो जाता. एनीवेर इन द कंट्री हें खूब बरें आसलें तरी जाल्यार म्हाका दिसता हाचेर हांव खूंय हाचेर पुणी contribute कितें या ना हांव हातूर हें सांगता तुमी जाणात हांव कट्टर कोंकणीवादी आनी गोंय स्वतंत्र उरचें ह्या विचाराचो हें पूण हांव पोस्ट ओपिनियन पोला उपरांत हांव सार्वजनीक जिणेंत आयलां हेंय तुमी जाणा आतां ओपिनियन पोलान जितलें बरें जालें गोंयचें तातूंतल्यान एक वायट गजाल जाली की तातूंतल्यान गोंयकारां मदीं एक मानसिकता आयली एक मेंटेलिटी आयली की ती भायले ते घाटी ही मेंटेलिटी आयली म्हणटकीर तातूंतल्यान तशें जाल्यार सारस्वत घाटी न्ही मूळ गोंयकारांनी सारस्वतांक घाटी म्हणचे न्ही म्हणपा जाय त्या कोतान म्हणपाकच जाय आतां तोमाजीन बाबाक आनी तुमकां सगळ्यांक हांव असो एक एकाडेमीक प्रश्न विचारता आनी म्हाकाय विचारता म्हाका कित्याक विचारचो न्ही सगळ्या कम्युनिटींतले लोक कॅथोलीक मागीर हिंदू समाजांतले मुसलमान गोंयकार समाजांतले लोक भायर वतात तांकां आमी केन्ना हाडायले तोमाजीन ना, बाब but आमी ते एक capacity- मिनीट हांव कंप्लीट करता स्विडनाक जर आज गोंयचो मनीस पोर्तुगालचो प्रायम मिनिस्टर जाता आमी मॉरिशसचो मनीस आमचो इंडियन गोंयकार नासत गोंयकार आमचो प्रायम मिनिस्टर जाता स्विडनाक सगळे गोंयकार असो फातर मारल्या गोंयकाराचेर पडटा कोणें अशी एक मुवमेंट केल्या गोंयकारांनो तुमी भायर वचनाका म्हणटा हें आमी हें करपाक म्हणटा हांगा आमी एक वॅक्यूम तयार केली ती भायल्यांनी हें केली हांवूय अशाच तुमच्या मताचो आशिल्लो म्हणटकीर म्हजें मत अशें आसा की आतां आमी अशी मुवमेंट करपा जाय आमी अशी मुवमेंट करपा जाय मोहनदास आनी तुमकां सगळ्यांक सांगता की तुमच्या हातूंतल्यान म्हजें इवॉल्व अशें जालां की हे पळय नॉन गोवन येता ते येता हाचेर कांयच उपाय ना हांव अशें मता कडेन आयलां की तांकां आमी गोंयकार करपा जाय तांकां कोंकणी भास ही आमची आयडेंटिटी गोंयकारपणाची ती कुरू तो आमचो फाटीचो कणो हे जे नॉन गोंयकार आयले तांकां नाका हें नाका एसिमिलेट करनाका जशें पारसी लोक आयले पारसी लोकांचें एग्जाम्पल आसा तांणी राजाक सांगलें पळय राजान सांगलें पळय कॉप कंप्लीट भरलां तुमकां जागो ना ताणें सांगलें दुदाचो कॉप हाडलें ताणें आमी साखर हाडली ताणें आनी ती साखर घाली आनी साखर एक थेंब वतलो ना ती साखर तातूंत भरशिल्ली म्हणटकीर आमी ह्या लोकांक कोंकणी भास शिकोवपा जाय आनी तांकां कोंकणी मनीस करपा जाय गोंयकार करपा जाय आनी गोंय जें हांवें बरयल्लें की एक तरेचें बहुभाशीक कॉस्मोपॉलिटन राज्य जावपा जाय विथ कोंकणी एज इट्स मायभास कळ्ळें न्ही अशेंच ताजो म्हाका फुडार दिसता त्या शिवाय ताका उपाय ना असो म्हाका दिसता. दिसता की तुमी जे सांगले पळय स्विडन किंवा बाकीचे आज सुद्दां ऑस्ट्रेलिया अमेरिकेक हो मुवमेंट जावपाक लागला की तांच्या स्थानीक लोकांक त्रास जाता आनी भायली जे वता तांकां मारप किंवा तांकां निर्बसन करप अशे प्रकार जावपाक लागलात हेंय गोंयांतले हांव अशें म्हणना की गोंयचे भायले घेवप नाका आतां सादारण इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जर आमी फाटीं जेन्ना गेल्ले आनी तांकां जेन्ना स्ट्रॅटेजी मारले तांचे स्ट्रॅटेजी कांय ना बाबा कितले लोक तुमी गोंयकार घेतला आतां अश्यो अनेक कंपनी हांव पळयतां जितूंक गोंयकार लोक एब्जॉर्ब ते करूंक शकतात पूण ते करनात ते तुका खबर आसतलें की फातोर्डेच्यान एक कांय ना म्हळ्यार दिसाक 5-6 बशी वेर्णां सुट्टात 3 पावटी मारतात आनी तिनूय पावटी जर तूं त्या बसींतल्यान देंवतो लोक पळयत तितूंत एक तर महाराष्ट्रान उरतलो किंवा आसामाचो उरतलो सगळो गोंयकार कोण ना आतां हाजो अर्थ असो न्ही की गोंयकारांक थंय नोकरी मेळूंक शकना म्हण गोंयकारांक मेळूंक शकता पूण ते घेनात ना ते म्हणटा मेळनात म्हणून कोण ते म्हणटात पयर इंडस्ट्रीचे बजेटा वेळार इंडस्ट्रीच्या लोकां कडेन म्हजें डिस्कशन जातालें ते म्हणटात की गोंयचो लेबर मेळना ह्या गजाली खातीर कारण जो तांचो प्रायस आसता त्या प्रायसा भितर ते काम करपाक तयार आसना. फार्मास्युटिकल कंपनी जी आसा पळय आतां BSc जाल्लो भुरगो किंवा BCom जाल्लो हातूंत कितलोय भुरगो आहा मेळना म्हणजे कसो एक हांव म्हणूंक दत्ता बाबा म्हणला तें हांव भायले लोक हांगा येवचे न्हय अशें म्हणत ना पयले सुवातेर हांवें म्हाज्या बरोवपान पासून हांव तांकां घांटी म्हणना नाका म्हणटा तांकां नवे गोंयकार म्हणत कित्याक फाल्यां ते जे येयले हांगा
आनी जे चडशे लोक हांगासर आसा ते आमच्या लागीं तसले लोक ना म्हणून. हे आतां तूं घरान एक गार्डन आसता, ह्यो गार्डनर तुका जर सोदतलो हितून काम करपाक आमच्या लागीं ना, थंयसून हाडचें पडटा. आनीक कितें करपाक, प्लंबींग करपाक जाय, इलेक्ट्रिसिटी, सगळें ते करता. म्हणजे तांची गरज आहा आमकां. आनी जरी तर तांची आमकां गरज आसा जाल्यार तांकां धांवडाव येता कशें. पूण म्हाजें इतलेंच म्हणणें की खंय तरी एक लिमीट आसची. तुगेलेच पॉयंटार सांगता, म्हाका तुगेले थेरोटिकली सामकें मान्य आसा आनी सोशियली प्रॅक्टिकली सांगता. पण म्हजें म्हणणें अशें की आमी गोंयकार 15 लाख अशें धरुया आसात आतां सद्या. मोर देन ऑलमोस्ट 3 टायम्स टुरिस्ट येता हांगा एज इट इज, ते येता. ताजे शिवाय हो मायग्रंट्साचो जो इतलो हें आसा, ही कॅपेसिटी आसा काय कितें? हातूंत कितें जाता, सादी गोश्ट पळया, लोकलाक काम मेळना म्हणून तुवें सांगलें, तामिळनाडूक वच, कर्नाटका वच, रिक्षावालो टॅक्सीवालो तुजे कडेन तुजे भाशेन कसोच उलयता, आपलेच भाशेन उलयता. कारण कितें? तो तेंच येवजिता, ताका सांगिल्लें आसता तुजो जॉब प्रोटेक्ट जावं जाय, तुजें काम पोर्टल जावं जाय. विशयांतर जाता. आमी हांगा मायग्रेशन हो आमचो मेन मुद्दो की आमची जी म्हजोय तो मुद्दो आशिल्लो की आमची मेंटेलिटी ब्रॉड गोंयकारपणांत आमची मेंटेलिटी ब्रॉड. जेन्ना पळय आमी गोंयकार आनी भायलो अशें उलयतात तेन्ना आमची मेंटेलिटी नॅरो करता. ती आसची न्ही, हो म्हजो मेन मुद्दो. आनी त्या फुडें सांगतलो जाल्यार आतां पळय आमी मायग्रेशन भायल्या लोकां विशीं उलयता. आमच्या लोकां मदें गोंयकारां मदें गोंयकारपण कितलें सांबाळून दवरलां हेचेरूय म्हाजे हिसपान विचार करपाची गरज आसा. ह्या मुद्द्याचेर येवची पयलींच एक होच मुद्दो म्हाका घेवपा आशिल्लो जो आमी कितली सांबाळून दवरला. त्याच बद्दल एकूच गजाल म्हाका सांगात की भायल्यान जो लोक येता, आमी लेबर क्लासा विशींच उलयतात देवळच्यान, मायग्रंट लेबरा ताजे विशींच उलयतात आनी ताका एस्युमिलेट करून घेवचें काय कितें. ते सेकंड जनरेशन थर्ड जनरेशन मेळ्ळें जायत जाल्यार पयलींची 1960 भितर आयिल्लो ताचो भुरगो आज कंप्लीट गोंयकार जाल्लो आसा. सो इट टेक्स टायम फॉर दीस थिंग्स. बट दुसरो मुद्दो म्हाका म्हत्वाचो आतां घालपा हातूंत भितर की गोंयां भितर सद्याक हॉलिडे होम्स करपाचें कल्चर तयार जाला आनी तातूंत भितर जे आसात हे मायग्रंट लेबर आहा ते गोंयाक एस्युमिलेट जातात, गोंयच्या कल्चराक एस्युमिलेट जातात. पूण जो हॉलिडे होम्स घेवन हांगा येता तो फक्त येता, कांय दिसां खातीर रावता वता आनी तो गोंयकारां कडेन एका विचित्र नदरेन पळयता. कारण तो हांगा कल्चरा भितर केन्नाच वचपा येना. ह्या असल्या भायल्या लोकांची आमकां गरज आसा काय कितें? तो विचित्र तरेन पळयता एक, आनी ताका लागून गोंयच्या इकॉनॉमीचो इतलो मार जाता की सामान्य मनीस जो कांय जोडना पळय ताजेर हें बर्डन येता. तो येता, तो पयशे घेवन येता, तो मार्केटान भरपूर पयशे मोडटा आनी गोंयकार जो सादारण कमी जोडटा पळय ताकाच मार्केटान गेल्यार नुस्तें आनी ताका गोंयची कल्चराची पडून गेल्लो. ताणें पयशे काडला. एक्चुअली जाता तुजी हावसिंगा कडेन सांगता. हावसिंगा हें पळय आसा हॉलिडे होम it is a sort of a pseudo tourism आसचें काय ना, हाजोच हो दुसरो प्रकार. वॉट इज टुरिजम? टुरिस्ट वो 7 दिसां कडेन येवन वता आनी हो मनीस कितें करता, जेन्ना ताज आनी हे वेगवेगळीं हॉटेलां डिसेंबरांत किंवा इस्टरा कडेन हे अव्वाच्या सिव्वा रेट वाडयता तेन्ना तो म्हणटा आपणें एक कोस्टल बेल्टांत एक 70-80 लाखाक अपार्टमेंट घेवचें, कळ्ळें न्ही. आनी तेन्ना आपूण तो प्लस ताजो फूड हें आसता, तो वेजिटेरियन आसता, ताका जाय तें खावपाक जाय आसता, तेन्ना तो येता आनी सवाय भितर रावता आनी असोच प्रश्न. इज दीस कायंड ऑफ हावसिंग इंडस्ट्री अफेक्टिंग गोंयकारपण? म्हणटकीर सद्या सांगता की बेसीक मुद्दो not this kind of housing, basic muddo this kind of housing and tourism. Okay, don't take it in isolation. Add it with tourism. This kind of housing and tourism affects गोंयकारपण असो विचार. Don't put it in tourism. ह्याच विशयाचेर अदीक करून कोस्टल बेल्टान कोस्टल बेल्ट ते सायडीक उरलो, पूण गांवांतल्यान विलेजींनी जी पळय आदलीं घरां आसलीं तितलीं आयज विकतीं घेतल्या गोंयकारांनी न्हू, सगळ्या गोंया भायल्या लोकांनी. आनी डिफरन्स कितें, तो घेता
तो रेनोवेट करता आनी तो पयलें दुरीक घालता. आनी दुरीक कितलें आमचें सदांच नॉर्मल 1 मिटर दुरीक, पूण तो दुरीक घालता ऊंच कोण दिसना तेज्या वयल्यान हें घालता. फुडल्यान एक सेक्युरिटी गार्ड आसा. असली कितलींच घरां आसा लोकांच्यो वाटो बंद जाता. ते लोकां मदें मिसळ कशेंच जायना. हांगासर गोंयकारपण हो आनी म्हजें कितें जालां, म्हज्या खूब वेळ ह्या गजालीचेर डिस्कशन जालें आनी बाकीचे पॉयंट उरपा जायना कित्याक 5 मिनटां उरल्यात. ताका लागून तुमी जो पॉयंट मांडटालो त्या हातूंतल्यान गोंयकारपण आमचें शेणपाक लागलां काय कितें, खंयच्या हातूंतल्यान म्हणटाल तुमी? हय, आतां आमीच धर, हांव क्रिस्तांव समाजाचें सांगता तुका. ह्यो काळ आसलो क्रिस्तांव समाजान सगळें कोंकणी भाशेन जातालें. काजारां ताचें साऊथ करप, ताचें कंपेरींग करप, सगळें जें कोंकणीन जें कितें आहा तितलें जातालें. आयज एक मीस कोंकणीन उरलां. पूण ज्यो पळय आमच्यो काजारां म्हूण बर्थडे म्हूण जे ओकेजन जाता ते सगळे इंग्लिशींतल्यान जावपाक लागले. रोस लावपाची जी आमची एक परंपरा आहा ती आयज कमर्शियल परंपरा जाल्या. आनी ह्या खातीर आमी जें कितें थिंगा आतां सद्याक आमी गोंयकार जे निजाचे गोंयकार आसले तांणीच तेच आमीच आमच्या हातांनी गोंयकारपण वगडायलें. बेजीक पॉयंट असो स्वताची संस्कृती आमी वगडावपाक लागल्यात सगळी काय? धार्मीक इवन हांव अशें म्हणटा की धार्मीक सुद्दां हें आसा पळय तें तोमाजेन बातमान तशें कमर्शियलायज जालां. की आतां हांव पळयतां की तुकाय खबर आसतलें आमच्या गांवांक जेन्ना गुडीपाडवो म्हणटाले पळय तेन्ना गुडीपाडव्याक त्यो मिरवणूको ह्यो ते केन्नाय जायनाशिल्लें. आमी देवळांत गेले त्या दीस ते पुराण कितें सांगलें, सकाळ फुडें ते कडू लिंबू पिलो आनी घराडे कितें केलें हाजे पुरती मर्यादीत उरतालें. आतां गुडी प्रत्येका घरान हांवें म्हाजी भुरगेपणां म्हाजे खंयच्याय गांवांतल्या एकट्याय घराची गुडी पळयली ना म्हाज्या ल्हानपणांत. अशें नाशिल्ली. आतां मिरवणूक म्हणजे हें जें भायल्यान जें कितें येता पळय तें आपल्याली संस्कृती हांगा राबोवपाक पळयता. गोंयची संस्कृती ना. खंयचोय हें घे इवन रक्षाबंधन घे अनुकरणवाद मेंटॅलिटी गोंयकारपणाक बातपाक लागल्या. हांवें जें लेखांत बरयल्लें ताजें हांव एक हें सांगता. एज ए हांव स्वताक एंटरप्रिनर म्हणटा, कांय लोक म्हाका बिझनेसमॅन म्हणटा. हाजें कारण समाजांत गोंयकार समाजांत खूब पयसो आयला. कांय लोकां कडेन पयसो आयला, कांय लोक बाबडे गरीबच उरल्यात. पूण ते लोक पळयतात हे लोक गिरेस्त जायत गेल्यात. दुबायच्यान लोक आयल्यात ते गिरेस्त जाल्यात. कांय लोकांनी जमनी विकल्यात, कांय लोक वेगवेगळ्या कारणां खातीर गिरेस्त जाल्यात. आतां कितें जाता, जसो मनीस गिरेस्त जाता तसो तो अभिजन जावपा जाय, जाका एलीट म्हणटात इंग्लिशीन, बऱ्या अर्थान वायट अर्थांनी. ताणें समाजकार्या खातीर पयसो दिवपा जाय, ताणें संगितांत वेगवेगळ्या साहित्यांत वेगवेगळ्या हातूंत रस घेवपा जाय. ती प्रक्रिया थांबल्या आनी तो कन्झ्युमरिस्ट जाला. तूं म्हणटा तसो वेगवेगळ्या आनी लोभी जायत चल्ला. आनी हो ट्रेंड पॉलिटिक्सांतय आयला. कितेंय जावं आपूण सत्ते कडेन वतलो, हो ट्रेंड अतिशय मारक ट्रेंड एक मिनीट पॉलिटिक्सांत आयला. आनी हें गोंयकारपण न्ही अशें म्हाका दिसता. हें गोंयकारपणा कडेन नाशिल्लें. गोंयकार एकच मिनीट गोंयकारपणांत म्हाका अश्यो कितल्योश्योच फॅमिली हांव त्याग करतलो म्हणजे हाका पोस्टपोनमेंट ऑफ ग्रेटिफिकेशन म्हणटा हांव. आतां आमी पॉलिटिक्स मातशें हाडटा हांव की हाजो आतां हो गोवा फॉरवर्डाचो एक प्रतिनिधी आसा. गोवा फॉरवर्ड कूड हॅव डन पोस्टपोनमेंट ऑफ ग्रेटिफिकेशन म्हणजे तांचें फ्युचर जें आशिल्लें तें एक बरो फुडार तांकां आशिल्लो, तो बरो फुडार तांणी थोडो फुडें धुकलपा जातालो, तो तांकां घाई जाली आनी ते बेगीन सत्ते कडेन गेले अशें म्हाका दिसता. हें गोंयकारपणांत ही वृत्ती नाशिल्ली. लोक आपल्या भुरग्याच्या बऱ्या खातीर उपास करताले, मरताले, हें करताले. हें आतां केन्ना काय जात तितले बेगीन हें सगळ्या मदीं जालां. कळ्ळें तुका? म्हाका एक पॉयंट सांगपाचो आसा. म्हाका एक सांग, गोंयांक आमी केन्ना आयकल्ले रे घुमटेक लागून, खुर्साक लागून वातावरण झगडी ना. आमी कुडचड्यार आनी हांगा सावर्डे पळयले मरे. हांव तेच सांगता, कंझ्युमर वादा बरोबर हो जहाल धार्मीक वाद आहा पळय तो भितर आयला. ह्यो मिरवणूक बी काडपाची आहा पळय तेन्ना नाशिल्लें. त्यो मिरवणूक्यो त्यो फेटी बांदून हें केलें, हातूंतल्यान जहाल धार्मीक वाद आयला आनी गोंयकारपण शेणत गेला. एक आमचें गोंयकारपण एक मुखेल भाग म्हटल्यार हो आमचो धार्मीक जो ओपिनियन पोलांत सुद्दां वो नाशिल्लो, जो मगो पक्षान केलो ना, युगो पक्षान केलो ना आनी नांव घेवचें पडटा भाजपान वाडलो, RSSन हाडलो.
जो गोंयकारपणान नाशिल्लो. बसना तो गोंयकारपणान. जो धार्मिक वाद वाडलो. गोंयकारपणान पण आता नाशिल्लो. तो तप्त जाता रोखडो. No, दोन फॅमिली मदीं चलया हय. लागून आनी चल्या लागून दोन हाज्या रिलिजनाचे केस्तांव म्हणून आमी पळयल्ले केन्नाच ना केन्ना हो एकटीक मेटप तें. चडूच चड जालें जाल्यार ती वचून कुशीन रावताली. इतलेंच. हो कंझ्युमर वादा बरोबर धार्मिक वाद गोंयांत भरपूर आयला. आणि गोंयकार- जशें हांवें बरयलां, गोंयकारपणां थंय मार बसला. 10 जाणांची बुद्ध घेवपाची म्हणून हा, हें आशिल्लें. आशिल्लें. कोंकणीत शब्द आसा, Yeah. 10 जाणांची बुद्ध बुद्ध. घेवया. मांडार वचप म्हणून हय, आहा. आणि बुद्धवंत म्हणून आशिल्लो. Yeah. हो बुद्धवंत. Yeah. म्हज्या आज्यान कितले जाणांची पार्टनरशिपाचे हे डिस्प्यूट सोडयल्या. राजकारणां भितर अजून बुद्धवंत आसा. वेगळ्या अर्थान आसा. आनीक एक गरजेचें तो पळय धार्मीक एकता जो म्हणटा तो इतलें घडटा आसतना अजून पर्यंत गोंयांत थीर आसा. हय. पूण हाजे फुडें तेका धोको जितलो चड जातलो तितलो ह्या फुडें कितें जाय तें सांगूं नजो. आमच्या घरा फुडल्यान हांगासर कपेल आसा, हांगासर देवूळ आसा. जेन्ना देवळा कपेलाचें पुरसांव वयता देवळा लागच्यान देवळाची कमिटी थिंगा आर्क घालता, आपणाच्यो फुंगड्यो लायता, सगलो लोक येवन बसता थिंगा तें पुरसांव वयताना. हें न्हू, हें फकत गोंयांत घडटा. आमी एक काम करुया. पूण आतां हाका हळू ब्रेक जायत गेला. ब्रेक जायत गेला. आमी एक काम ताजें करुया. हांव उदाहरणां जाले दिता. आमी एक काम करुया. हें डिस्कशन खूबच इंटरेस्टिंग जायत चल्लां. एक्चुअली आमी थारायिल्लें की हें डिस्कशन फक्त अर्दवराचें करतले, पूण अर्दवराच्या डिस्कशना भितर हांगा म्हत्वाचे मुद्दे उरतात. खंयच्या गजालीक लागून गोंयकारपण शेणपाक लागलां ह्या मुद्द्याचेर येवपाक लागल्या. आमी हांगा फक्त एक ब्रेक घेतात, हो हांगा पयलो पार्ट सोंपयतात. दुसरो पार्ट आमी घेवन येतले तुमचे मुखार हाजे नंतर ह्याच गजालीचेर ह्याच लोकां कडल्यान की खंयच्या गजालीक लागून गोंयकारपण शेणपाक लागलां ह्या गजालीचेर आमी सगळे उलयतले आनी ताजेर हें करया जंय आमकां सगळ्यांक अंतर्मुख जावचें पडटलें ह्या गजालीचेर विचार करतना. आनी ताका लागून पळयत रावात गोवा 365 आनी हाजो दुसरो पार्ट गोंयकारपण म्हणल्यार कितें.